नमस्कार फंटास्टीक फिलिंग्स यूट्यूब चैनल प्रथम व्लॉग कुड़पी वास्तुशेणे रमाबाई प्रस्तुत करतस। हाँ कुड़पी रजनीकांत शेणे बावे चालीसा भाग प्रारंभ करतस पळयाची मागीर माकी एक उडगास कसं म्हणारी मागीर लानाल प्रेसान तूं बीजेपी सरदार जालें कन्नड वाणी म्हणून पेपर प्रिंट जाता आशिल्लें मागीर कसं की कोर्टा व्याज जालें ताणें ती मागीर लानालें प्रेसान ऑफीस करचें लीगल न्ही म्हूण सांगून कसं कितें जालें तें आनी मागीर अन्नाक प्रॉब्लम आयिल्लें अन्नान तें प्रेस थंय सुंदराय कंपाउंडार हाडून वेकेट करता जालें मिशन हायस्कूल हेदर आशिल्लें ओरिजिनल प्लेस आशिल्लें प्रेस मागीर शिफ्ट करता जालें 67 हातूंत मागीर तो सरदाना लॉस जाल्लो त्या वेळार ही कन्नड वाणीची ते अनक्लेम्ड स्टॉक म्हणटा आमी ते विकून वचो न्ही ताणें व्हर न्ही सरदानान ताजी राशी राशी आशिल्ली ती ते प्रेस खाली करता ते कसं करचें म्हूण कळना अशी ते राशी गरकडान घाल न्हू मागीर ते व्हर न्हू नारायण शेट्टे अंगडी विकचें आशिल्लें ते सामान बांदू म्हूण सांगून पेपर धरना पोरणें पेपर पुरो अंगडी सामानां वता आशिल्लें तांणी केलो कितली दिता आशिल्लें ताका 10 पयशी 7 पयशी कसो कितें आशिल्लें ते रेट तशी कन्नड वाणी आमी होलसेल व्हरून घालतना आमी प्रती आमगे बॅच कन्नड वाणी येतना दूर दाखोवन बॉब मारचें अंगडींत कन्नड वाणी जावर बत्तर म्हूण सांगून बारीक गंमत आशिल्लें तें सीन आमकां आसा येवचें तेन्ना तशें सांगतना मागीर आमी गिरकड सांगचें आनी पुरो कन्नड वाणी व्हरून दिवचें आमकां ती कुशाल करताची मकर करताची म्हूण सांगून तशें तें अंगडी सलान तूं हांव जयलक्ष्मी विलास हॉटेल म्हणलें ताजी हातान तूं एक आंगड बांदू न्हू सादारण म्हाका दिसता काय 1967-68 म्हणटा तें एक नायक म्हूण एकलो आयलो हरेकण नायक एकलो ताणें आंगड केल्ली ताका नव आंगड म्हूण आपोवचें आशिल्लें आमी तें नव आंगडी कसो म्हारी ताणें घालना तेल मारलो ताका लागीं पुरो उंची उंची चांग चांग प्रयत्न आशिल्लें तांतू भितर ताका लागीं चांग अगरबत्ती म्हागेलो अन्नाक कसो म्हारी परफ्यूम अगरबत्ती आसलो पुरो बारीक खुशी आनी सकाळीं ताणें एक तें आमगे रेडियो रुमान तूं तें इशोरालेक तेगेलें बस्ट आशिल्लें थंय लागीं तुगो आमगेलें इंग्लीश बुकां कपाटाक एक हें उदबत्ती कोमून दवरता ताणें सकाळीं जुळोवन ताणें शेव करता आनी परत ताका लायक तें दुवर भरून ताजें परमळ येता आशिल्लें ताजे खातीर तेन्ना ताका थंय दाखोवन सुगंध श्रृंगार अगरबत्ती हाडची आशिल्ली आमी सुरेटो मागीर ताका लागीं आनी कसो की लायक पुणगंबर म्हण एक आयला म्हागेलो अन्ना बारी प्रीत आशिल्लें तें पुणगंबर म्हणारी ताजे पर म्हणून तें पुणगामाजर म्हणून आशिल्लें सिवेट कॅट म्हणटा आमी ताजे कसो की तें हाजी येता बोमले तेकून येवची कसो की डिस्चार्ज ताजें तें घालून करची तें बारीक कॉस्टली जरी बारी एक हें आशिल्लें त्या नंतर आनी एक डायनॅस्टीक ही कसो की म्हण एक आशिल्लें म्हाका करेक्ट नांव उडगास ना एक 2-3 ताका लायक लायक उंची उंची आशिल्लें तें या आनी ताका लागी पेन्सील आनी पुरो स्पेशल लायक जॉबर आनी म्हणून तेंचे पुरो ब्रँडाचे आनी दाट लेड जावन आमकां ड्रॉइंगां जावं कितें जालें असोच पुरो मेळटा आशिल्लें ताका लागीं मागीर तागेलें केळें लायक वेरायटी आशिल्लें सांग सांग सईद आनी हें आशिल्लें मागीर पुरो नमुना सिगरेट स्टॉक करता आशिल्लो तशी ड्रॉइंग मास्टर लागणी मेळना तें वस्त आमी ताका लागीं येता आशिल्लें प्रिफरन्स ड्रॉइंग मास्टराक येता मागीर बेदीक आमगे स्टार्टींग लागून तोवचें आमकां एक आत्मी म्हणलें मागीर रेडियो विश्वनाथ म्हूण आशिल्लो ताका लागीं घेतिल्लो म्हगेलो अन्नान नॅशनल एक रेडियो ताका रेडियो एम्पोरियम म्हूण सांगून मिलाग्रेस अंत आशिल्लें बिल्डींगा आशिल्लें मिलाग्रेस चर्चा येद्राक विश्वनाथ तूं आमगे रेडियो रिपेर पुरो ताका लागीं दिवचें रेडियोचे पक्कान वॉल गेल्यार कसो प्रॉब्लम आयलो म्हूण जाली ताका लागीं ताका लागीं दिल्यार मिनिमम 1 वर 10 दीस गॅरंटी तें मातशें येवचें म्हण ना म्हळ्यार तितलें बिजी मनीस तो ताका बारी डिमांड आशिल्लें बारी सात्वीक आनी चांग मनीस आमगेलें घरा लागीं तें नेहरो एवेन्यू रोडार रपता आशिल्लो तो हिंदी प्रचार समिती लागीं एक 8 रोडार तागेलें घर आशिल्लें तें कोयलो कंपाउंड म्हूण थंय एक आशिल्लें तागेलें घर बारीक चांग मनीश आमकां रिलेशन आशिल्लें तागेलें रिलेशन की आमगेलें फुडली नेबर गी कसो की आमी कारशिटा लागीं न्यू चित्रा लागून तांची नेबर गी कसो की तो आमगेलो अन्नान मातसो सहाय केला की तांकां ताणें शिकतना न्ही पुरो सहान आसतना न्ही पुरो तशेंच विश्वनाथ भक्त म्हगेलो अन्नाल भक्त आशिल्लो तो तशें अन्नान कसो सांगल्यार काण घालनाशिल्लो एका म्हणल्यार तेगेलें डिले जाता आशिल्लें पाप जाय म्हणून करचें न्ही ताणें ताका तितली तो पॉप्युलर आशिल्लो तो म्हणल्यार न्यायार हें करता आशिल्लो रिपेरी हें तें पुरो तशें ताका तेगे लागीं जेवण मस्त वता आशिल्ली तेजी तशें तो आमगेलो फॅमिली रेडियो रिपेरर आशिल्लो अन्नाक दिसाक 1 काट बिडी आनी 1 पॅकेट सिगरेट जावप आशिल्लो कित्या म्हळ्यार तागेलें काम तसलें तो जर्नलिस्ट मद्रास ते बेसून एक फावटी पंदेबंदर ते बेसून ताणें काम केलां तशें ताका तातावळी तें स्मोकींग जावंक आशिल्लें
च्या आनी बिडी सिगरेट नातल्यार तेगेले दीस वचो ना. तशी तेगेले फेवरेट ब्रँड आशिल्ले नंबर 10 ना, मागीर बर्कली तेन्ना आशिल्लो तो मागीर वेल दिसान तो. तशी सिगरेटा पैकी तेगेले दोन ब्रँड तेवें प्लेन ना, तेगेले तो फिल्टर सिगरेट तेणी नाशिल्लो. मागीर तेगेले फेवरेट बिडी म्हळ्यार सुवासिनी बिडी म्हूण आशिल्ले, उल्लर राम नायक सुवासिनी राम नायक म्हूण तो. तेगेले करंगलपाडी घर आशिल्ले, आत्ताशी तंदूर बारा येद्राक तेगेले घर आशिल्ले. थंय म्हाका पेटोवचें आशिल्लें चड जावन न्हू, पूण सुरे बसार वता आशिल्लो हांव, बेदंटाला देवन न्हू थंय दाखोवन चमकोन वचून घेवन येता आशिल्लो. सायकल शिकता हांव सायकलार वचून घेवन येता आशिल्लो. आनी आनी चिटेर बरोवचें 8 पॅकेट बिडी म्हणून थंय येवन तें दिलें कडले चडती हांव रामनायकाला घेवन दिवचें आशिल्लें. तो बारी एक हें आशिल्लो तो फॅमिलियर आनी बारी एक फ्रेंडली आशिल्लो तो. ताणें कुडले भितर जेनाक सांगून हुनो हुनो बिडी हाडून दिवचें तें ओन फ्रेश. तें पेपरां पॅक जावन आसताशिल्लें, ताका भायली रॅपर आनी हें नाशिल्लें, लेबल आनी नाशिल्लें. सो फस्ट रॅपर ताका पेपराचे घालचें आशिल्लें बिडये फुडें, तातूंत पॅक जावन येता आशिल्लें आटकाट बिडी. त्या मेळाना एक वार पावताशिल्लें ती आटकाट बिडी, तशें वार वार हाडोवचें आशिल्लें. थंय पक्कन मेळ्ळी मागेल दिसान सुवासिनी बिडी प्रोडक्शन रब्बयलें, ताणे नंतर तो प्रकाश बिडी तेन्ना आशिल्लो म्हाका उडगासो. मागीर अन्ना लक माम येता आशिल्लो उडपा दाखोवन तातावळी, तांणी च्या पिवन वटू बेसून बिडी तांचे लक मामान पक्कन बिडी विसरून आयला म्हणून तरी तेगेले उडपाचे खंयची ब्रँड आशिल्ले ताणें तांचे आशिल्ले ते पक्कन विसरला म्हणून तरी मागीर अन्ना बिडी अन्नान ताका दिता ताणें तांचे वासू हे म्हाका नाका रे म्हाका स्ट्रॉंग जातरे म्हणून सांगून तशें त्या प्रमाण उडगास म्हाका तेंगेले डायलॉग्स. मागीर आमकां टूथब्रश म्हळ्यार बिनाका, टूथपेस्ट म्हळ्यार बिनाका, तातूंत भितर बिनाका फ्लोरायड आमी यूज करचें आशिल्लें, तें ब्लू कलर की येता आशिल्लें तें. आनी बिनाका ग्रीन बिनाका टॉप आनी म्हण येता ते अप्रूव पाडटालीं आमी, जर चड जावन आमगेलें बिनाका फ्लोरायड. मागीर आमगेले युजाक सोप आमी लक्स जो हमाम आमगेले मामुली घरा युजाक कॉमन युजाक. मागीर आमगे ते अनेक विशेश कसो म्हणून आमी बाकी नॉर्मली पॉप्युलर अशी ब्रँड प्रवण आमगे येवचे. आतां हें म्हणलें बेवरेज बाकी क्रिकेट पुरो आतां पुट्टस्वामी थंय बोर्नविटा हाडटालीं ती आमगे ते मेलान हाडचें आशिल्लें ओल्ड टीन. ओल्ड टीन बारीक म्हणून ताजी फ्लेवर आनी टेस्ट आशिल्लें, तातूंत एग पावडर घालताली म्हणून सांगून सुद्दां सामकोच ना कितलें म्हणटा हें म्हणून ते सुमार वर्स आशिल्लें, सादारण एक अर्ली 70s ते आशिल्लें. ते हांगा जगतजीत इंडस्ट्रीज म्हणून सांगून दिल्लीचे तांणी मॅन्युफॅक्चर करतालीं ती, तातूंत भितर ते ओल्ड टीन जिक्सो पजल म्हणून सांगून एक कंटेस्ट आशिल्लो. ते कंटेस्ट म्हूण कांय ना, ओल्ड टिनाचे भितर तें एक टिन्न सील तें कट्ट करून आमी तांकां आमगेलो एड्रेस बरोवन पोस्ट करता, तेन्ना ते एक जिक्सो पजल म्हूण येत आशिल्लें. तातूंत HSE हेल्थ स्ट्रेंथ आनी एनर्जी म्हणून तांगेलें कॅप्शन, HSE द वंडर बॉय म्हणून एक आशिल्लें. ताणें एका दोणेन तूं हें घालचें रो करचें ताजें एक पिक्चर मागीर पुलाचें येद्या ताजें हें परत जावन सिनरी जावन बारीक थंड आशिल्लें व्हडले सायजाचें आशिल्लें तें म्हाका आयलें. तें मागेलें लायफान तूं म्हाका मेळ्ळो फस्ट प्रायज म्हाका बारीक विसर जालें कंटेस्ट विन जालो म्हणून. कंटेस्ट न्ही तें जाल्यार म्हाका एक कंटेस्ट विन जालें म्हण के खुशी. तें जिक्स बदल सोडाचें हें करचें जोडसुचें पुरो बारीक आशिल्लें एक प्रायड आशिल्लो तातूंत. मागीर आमगे थंय हें फेस पावडर टॅलकम पावडर बाकी क्रिकेट पुरो चड जावन पॉन्ड्स वापरल्या रे आमगे थंय क्युटिकुर. मागीर हॅर ऑयल बाकी कडेन कॉलगेट तसो पुरो ब्रँड यूज करताले गोडरेज पुरो आमगे थंय टाटा चड जावन टाटा हॅर ऑयल केसला म्हूण एक हॅर ऑयल आशिल्लें तें येता आशिल्लें तें हाडतालीं आमगे थंय. आनी आम्मान स्नो आनी पावडर घालचें आशिल्लें क्युटिकरा पावडर आनी स्नो तिगेलें अफगान स्नो म्हूण येता आशिल्लें तें उपयोग आशिल्लें पॉन्ड्स आनी पुरो घेन आशिल्ली ती तशी आमगेलें तिका एक्सक्लुजीव टेस्ट आशिल्लें त्या विशयान तूं. मागीर कार्शिटान तूं अन्नाले बाकीची खरेदी म्हळ्यार आतां आमकां घरा जावंक जाल्यार आयदन आनी पुरो आमगे तें भरपूरी हाजें आशिल्लें पितलेचें तांब्याचें पुरो आयदन आशिल्लें काश्याचें आशिल्लें उरोळी हें तें व्हडले तोप मागीर करडे स्वीट बॉक्स तातूंत भितर एक दोन हांवें पिलिकुळा हांगा दिलो पिलिकुळा गुतू हावज म्हणून सांगून तांगेलें थंय म्युजियम शें केलां तांणी थंय हांव 2008 तूं ऑगस्ट 15th एक दोन की करडे मागीर बरणी आशिल्लें तें आंध्रा तकून येत आशिल्लें तें हाजें नोणच्या बरणी
ते बरं नाही न्ही परत भरपूर आशिल्लें आमगे ते वर रे म्हणाले अम्मा आमगे ते दवरचें तेन्ना मातशें पुरो हें नाशिल्लें आमकां तें मंडोवचें न्ही पुरो मन नाशिल्लें तशी ते एक एक दोन बरं न्ही मागीर ते परत दिल्लो हांव तें पिलिकुळोन तूं गुतोवन आमगे लागीं आस आमगे लागीं बरनी आस करडे आसाची उडगासाक तोपे आसाची एस आर बालगोपाल तो कशें म्हळ्यार ताता वळ आमगेलो गरकडान येत आशिल्लो आमकां खुशालान उरलो हांव सयत आशिल्लो तो आशिल्लान तूं जेन्युइन फ्रेंड म्हूण कळलो केन्ना म्हळ्यार बी एम हाय स्कूल आसा तांचे तेन्ना मिशन हायस्कूल म्हणटाले ताजे हातराक सुंदर राय कंपाउंड म्हूण आशिल्लें तंतू भितर एक व्हडली गरशी आशिल्ली तंतू भितर स्टार्ट जाल प्रेस ते सदां 1967 ते तंतू आशिल्लें मस्तो म्हणून एक्टिविटीज चलत आशिल्लें प्रिंटींग पब्लिशींग बायंडींग तेका पुरो कलर हें पुरो जाता आशिल्लें तंतू 67 ते सोडका पडले मागीलो नान अजिजुद्दीन रोडान तूं सिटी प्रेस हेदराक एक प्रेमिसस आशिल्लें खाली खाली एक व्हडलें हें आशिल्लें गोडावनशें आशिल्लें तंतू भितर साक्षून तेय प्रेस कंटिन्यू केलें ते एक दोन वर्सां कितली ते 1969 तूं जोर पावसाळी पावसाळ्यान दरान दर पावस मारता तेन्ना ते कोण गे मुस्लीम ओनर आशिल्लो ताणें अन्नेकला विकील गी सगळी तांणी बलात्कार एक नमुने ते मॅशीन हें ते परत रातारात्री भायर घाल न्हू म्हळ्यार तांणी दिलो नोटीस भितर मागीर लावन म्हणून खाली करून आशिल्ली तर म्हळ्यार तेन्ना प्रेस खाली करून अन्य कडेन उरचें म्हळ्यार व्हडलें कश्ट तितली मॅशीन ते व्हडलें एक रोटरी प्रिंटींग मॅशीन मागीर सान कितली की ट्रेड प्रिंट मॅशीन्स मागीर पिनींग मॅशीन क्रिजींग हें बायंडींग मस्त नमुने परत मॅशीन्स आशिल्लीं तेंची प्लस टायप्स ते टायप म्हळ्यार ताजे बॉक्सस सुमार आशिल्ली तेंची ते कांय टन घेतली हें आशिल्लें तें टायप्स जे सिसाचे लेड लेड टायप्स म्हणटा ते तशें ते परत सुमार आशिल्ले मागीर मोटर्स आशिल्ली तेंची प्रत्येक मोटर एरिया परत आशिल्ले ते परत पक्कने वरकू काही कश्ट जाता ते मागीर ताका एम ए मेळका लायसन्स मेळका इलेक्ट्रिकल कनेक्शन मेळका मातसो तुमचे प्रॉब्लम आशिल्ले तशें आतां थोडे टायम निमगे जरी तांणी हें दाखयनाशी थंय दाखयनाशी दोनी वर्स भितर तेवें तें एविक्ट केलें एविक्ट करून रातारात्री रस्त्यार गेले पुरो मॅशीन हें तें परत रोडा बदीन टायप पुरो गोणी भितर आनी पुरो गाल न्हू भायर उड्डो न्हू सगळें पुरो केलें धांदले तेन्ना रातारात्री अन्नान हाका संजीव मामा फोन करून ताणें कुडलां खंयची गोडावन वेवस्था करून पुरो सामान थंय साक्षून मागीर एक थोडे दीस भितर नॅगोशिएट करून एक बेजंट स्कुला मातशी एक हागेलें शिवपाल गॅरेज म्हूण आशिल्लें तें शिवपाल एक जाग आशिल्लो खाली तागेलें हेचें भाडें जाग तो लिजाचो तागे लागीं सब लीज करून मागीर थंय शेड बांदलें सायडाक परत टिकेटी परत देवन स्टार्ट केलें तें कामां त्या वेळार धनसहाय मागीर नैतीक बल दिलो पुरो ताणें संजीव मामान तशी ताका कुडल्याची हांतू प्रभात प्रिंटर्स लिमिटेड हांतू डायरेक्टर जावन ताका घेतले कितली शेअर्स पुरो ताका दिल्ले तशें पुरो कोण गेले की एडजस्टमेंट करनाना ताजी हें केलें विलावर केलें तरी त्या नमुन्यार एक उमेदी घेवन येद्रा येवन एक दोस्ताक आचोणा दिल जेन्न बारी उणें तेन्ना टायपान तें उणें आतां नांची ना म्हणत तसले आनी कडेन कसां म्हळ्यार म्हगेलो अन्नान गेलेलो तो वळी तो कॅन्सरान गेलेलो बॉम्बे तूं तेन्ना वासे मामान ती खबर आयकून कुडले ऑबिच्युअरी बरोवन नवभारत म्हणून डेली न्यूज पेपर आसले तांतू सादारण हाफ पेजाची ऑबिच्युअरी पब्लीश केल्ली ते म्हाका आतांय उडगास येता त्या विशयान तो मस्त वासले मामा थँक्स करता तांगेले दोस्ती मेतीन तांणी कसं कसं पुरो हें पुरो केलें की ताणें पळयलें तें पुरो ऑबिच्युअरी तूं डिस्क्रायब केल्लें आनी ताजे नंतर हांव परगांव आशिल्लें मित म्हाका मातसो कॉन्टेक्ट नाशिल्लें वासले मामान जाल्यार तागेले विशय हांव आयकता आशिल्लो आनी अदृश्यवशात म्हळ्यार म्हणके तागेलो पूत रजनीकांतान म्हाका फ्रेंडशीप जालें ऑर्कुटान तूं फेसबुकान तूं पुरो जावन आमी चांग दोस्ती आसा थंय आनी तागेले एफर्ट तागेल्या पेरंट्सा विशयू एक युट्यूबार एक प्रोग्राम करता म्हणून ताणें केलेले ताका लायक करून सक्सेस जावो म्हणून हांव प्रार्थना करता आमगेले विडियोज पुरो तुमकां कशें जालें म्हणून पळोवन कमेंट करायची लायक जाल्यार लायक करायची आनी तुमगेले कोणेंय आप्त बंधू मित्र आसल्यार तांगे लागीं शेअर करायची आनी आमगेल्या चॅनलाक सबस्क्रायब करायची धन्यवाद नमस्कार.